हेलो एवरीवन, हाउ श्रेया धारगड़कर, कोल्लम तिसवाड़ी गोवा, रवलनाथ सत्तरी टेम्पल मंगोड़ा। तुमका खबर आसा आयज काल धाले धालो चलता थे आनी बायलां थंय धालो करपाक वयता। थंयसर काल तेंच्याच गांवच्या लोकांनी कोल्लम तिसवाडीचे जे लोक आसा तेंच्यांनी गांवांत दोन पाटीची झगडी जाली, बायलांक मारले, भटाक मारले आनी आमचे देवूळ तुमचे देवूळ थंय झगडी चालू जाली। जी बायलां तेंकां जी बायलांक मारतात खोटांनी मारून, तेंची बायलांची आख्खी फाट फोडून भटजीक बी सारको मारून मारून गोमटेक चिड्डोवन भटजीक सारको तांबडो करून उडयलो तेंचे, मातूय मनशापणां दाखोवंक ना। जी बायलां जे बायलांक मारता भटजीक मारता म्हणून ती तेंकां आडोवंक गेल्ली, तेंकां देखून मारून तेंचे मणी मोडून उडयले। आनी हे आमचेच धर्माचे लोक, आमीच हिंदू, हिंदूच झगडपाक लागले, हिंदू हिंदूच तर झगडपाक लागले, आमीच तर भाव भाऊच झगडपाक लागले, जाल्यार आमी दुसऱ्यांक आनी कितें म्हूण बोटां दाखोवपाचे। आयज खंय तरी लज दिसता की आयज आमच्या राम लल्लाचे अयोध्यान केदो व्हडलो उत्साह जालो, आख्खे वर्ल्डाक जालो, सगळी खुशी आसा, पूण हांगा गोंयान आमचे देवाक लागून काय देवळाक लागून काय देवळान कितें येता तेका लागून झगडी जाता कांय कळना। कित्याक आयज काल राक्षस वृत्ती धर्मांच्या नांवान खूब चालू जाल्ली आसा, भुरग्यांक सोडिना, युथांक सोडिना, सगळ्यांक झगड्यांनी एक जातीच्या नांवान झगड्यो एक पेटलेली आसा। खंय तरी ब्रिटिशांनी जे आमकां पळय जेन्ना इंडिया सोडून गेल्ले, जेन्ना आमचे वांटे केल्ले, तेन्ना सांगलेले की ज्या जाती जी जेजी जी जात आसा, जेजी जी जात आसा तेजो तो स्टेट म्हणून, तशेंच आतां परतून चालू जावपाक लागला। सो हे खंय तरी सगळ्यांनी व्हडली लज सांगपाक देखून लज दिसता म्हाका। गांवच्या लोकांनी बसोन हे उलोवन काबार करूंक जाय आसले, ना की बायलांचेर हात उखलून मारून तेंचे कपडे पिजून भटजीक मारप हे खंय तरी व्हडलो अन्याय, क्रिमिनल। देव तुजो माझो असो कांय नासता, देव आमचो सगळ्यांचो, देव सगळ्या मनशांचो, देव सगळ्याच्या आख्ख्या ब्रह्मांडाचो देव। देव आमचें राज्य करूंक शकता, आमी देवाचें राज्य करूंक शकना। देवळाची लोकां फोडली, पुलीस इन्वेस्टिगेशन तेंच्यांनी करपाक जाय, कित्याक देवळान खूब देवाचे वस्तू आसता, पयशे आसता, खूब कितें आसता। सो देवूळ देवळाचे लोक फोडून भितर गेले आनी पुलीस एक्शन घेयना अशें थंयसरली म्हाका जी बायलांनी फोन करून सांगला। म्हाका आतां आपयल्लें, आतां 12 जाली पूण हांव आतां रातच्या 12 भायर सरोंक शकना म्हणून हांव तुमकां हो न्यूज पावयतां। सीएमान सांगलेले की आपूण असले कितेंच रिलीजियस फायट टॉलरेट करचो ना, जाल्यार सीएमान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय। जर हेजेर आयज एक्शन घेयना आख्खे गोंयभर उजो पेट्टलो, कित्याक असल्यो झगड्यो आनीक देवळा देवळांनी गांवां गांवांनी जायत रावतले आनी लोक एकमेका कडेन झगडोन मारून खातले। सो जर आमीच भाव भाव झगडोंक लागले, आमच्याच धर्मान झगडी जावपाक लागली, जाल्यार आमी लोकांक आनी कितें बोट दाखोवपाचें दुसऱ्यांक न्हू, खंय तरी आमकां लज ती। सो हांव आमच्या राजेश फळदेसाय जो त्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो एमएलए आसा, खंय तरी आयकपाक येयला की तो जी देवूळ देवळाचे लॉक फोडला तेंचे वाटेक आसा अशें म्हणून आयकपाक येयला, म्हाका खरी खबर ना, पूण अशे लोक थंयसरले आमकां सांगता। तेका लागून खंय FIR रेजिस्टर जायना कालच्यान, ना तेंचे बायलांचे जावं भटाचे मेडिकल जायना म्हणून आयकला, आजून पासून जावंक ना, आजून पासून ती पुलीस स्टेशनार आसा, ते आपल्या न्याय मागता पूण तेंकां न्याय मेळना, तेंकां न्याय दितलो कोण हे सीएम बाबान आमकां सांगचे। आनी राजेश फळदेसायन बी हेजेर जबाब दिवचो आनी ह्यो झगड्यो आतां जाता तितले बेगीन काबार करचे, कित्याक आमी सगळे भाव आसा, आमकां झगड्यो असल्यो आपल्याच धर्मांक देवळा खातीर झगडप, देवूळ तुजे माझे न्हू, देव सगळ्यांचो, हे पयली याद दवरात। आनी खंयच्याच देवान आमकां सांगूंक ना मारामारी करात आपणांक लागून, कोणाची गोमटी कापा, बायलांचे कपडे फाडात आनी बायलांचे मणी मोडून उडयात, भटजींक मारात म्हणून सगळ्यांनी व्हडली लज आमकां। आयज आमी हिंदूच भाव आमच्या भटांक मारतात आनी देवळांचे लॉक फोडून भितर घुसतात म्हणून, धालांचे दीस चालू आसा आनी असले सगळे पळोवपाक मेळटा, खंय तरी लज हेजेर पुलिसांनी ओल्ड गोवा पुलिसांनी जाता तितले बेगीन सगळ्यांचे मेडिकल करून तेंचेर एक्शन जावपाक जाय, तेंचेर क्रिमिनल कित्याक आहा ते सेक्शन लागपाक जाय। कित्याक बायलांक मारल्या सगळे व्हिडिओ हांव तुमकां दाखयता, तुमी पळोवचे लोकांनी हे कसलो आनी कसली सारकी लज आमकां पळोवपाक बी आनी म्हाका सांगपाक बी दिसता। सो हांव आमच्या सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता आनी ओल्ड गोवा
पीआय कडे आणि डीएसपी कडे भी रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन एक्शन घेऊचे गावच्या लोकांनी बसून वो मॅटर सोपवचो देव सगळ्यांचो तुमच्याकडे रिक्वेस्ट करता देव सगळ्यांचो सगळ्यांनी मेवन रावचे मोगन रावचे म्हणून झगडी करचे न्हू आणि भटजीक बायलांक असे मारचे न्हू आमच्या धर्माचो मान दवरचो आमच्या धर्माचो सम्मान करचो थँक्यू।